तूं सर्गी सिंहासनाचेर बसलाय, तुजे कडेन म्हजे दोळे उबारता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गी सिंहासनाचेर बसलेलो आमचो स्वामी जेजू भोव पयस सक्रामेंतांत हजर जाता आसतना ताका व्हडा मोगान आनी भक्तीपणान आमी स्वागत करया. गावन गीत L11 पेज नंबर 161, L11 पान नंबर 161. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळी, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळी, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. काळजांत हांव एक कोटी म्हणया, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. थोडो वेळ सोम्या लागीं आमी उलोवया.
हालेलुया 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 माझ्या देवा माझ्या सोन्या तुझ्या मगाड इष्टा या बाबा संग्राम तू भरोसा जाय माझा हांव म्हाका तुका समर्पण दिता तुझे दर्शन म्हाका दी तुझे रूप पळोवचे भाग म्हाका पळोवचे तुझ्या उजवाडान जियोवचे भाग तुझ्या जिविताचो काळोख न पयस कर तुझ्या जिविताचो अंधकार न पयस कर तुझ्या सतान देई म्हाका सुटका दी हालेलुया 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 बोपोय सक्रामेंताच्या हजरपणांत आमी देवाच्या उतरांचेर नियाळ करया. कीर्तन 120:3 आमी वाचया. प्लीज ओपन युअर होली बायबल. टेक साम 123. कीर्तन 120:3. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा. तूं सर्गी सिंहासनार बसलाय, तूं सर्गी सिंहासनार बसलाय, तुजे कडेन म्हजे दोळे उबारता, तुजे कडेन म्हजे दोळे उबारता. आज मोगाचें न्हू सांत तेरेस आविलाचें. आज जेजूचें सांत तेरेस आविला म्हणून नांवाडलें. सांतिनेचो उगडास आमी करता. त्या सांतिनेचो उगडास आमी करता आसतना तिणें आमकां दाखयल्ली आध्यात्मीक वाट, तिका भोगलेले ते मिस्टिकल एक्सपिरियन्सीस, आध्यात्मीक अनुभव, समयाचें हाजीरपण तिणें तिच्या काळजांत अनुभव केलें. आमी भोवपय सक्रामेंताचेर दिसकां समयाचें दर्शन घेवंक आमी प्रयत्न करया. समयाचें मुखामळ पळोवंक आमी प्रयत्न करया. वा दोळे धांपून आमच्या काळजांत वस्ती करच्या समयाचें जेजूचें दर्शन घेवया. तो खरोच सर्गा सिंहासनाचेर बसला. देखून सर्गींच्या सिंहासनाचें दर्शन आमी घेवया. देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा आनी भोंवतणी मोरी माय, आपोस्तल, सांत भक्त आनी असंख्यात आन बडव्यांचो जोमो असले एक मिस्टिकल एक्सपिरियन्स, आध्यात्मीक अनुभव घेवन हें कीर्तन आमी म्हणया. तूं सर्गी सिंहासनार बसलाय, तूं सर्गी सिंहासनार बसलाय, तुजे कडेन म्हजे दोळे उबारता, तुजे कडेन म्हजे दोळे उबारता. जशे साकरांचे दोळे, जशे साकरांचे दोळे आपल्या धनयांच्या हाताचेर लायलेले आसात, आपल्या धन्याच्या हाताचेर लायलेले आसात. जशे साकरणीचे दोळे, जशे साकरणीचे दोळे आपल्या धनिनीच्या हाताचेर लायलेले आसात, आपल्या धनिनीच्या हाताचेर लायलेले आसात. तशे आमचे दोळे तशे आमचे दोळे सर्वेस्परा आमच्या देवान, सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकुळत करीसर, आमची काकुळत करीसर ताचेर लायलेले आसात. ताचेर लायलेले आसात. आमची काकुत कर सर्वेस्परा, आमची काकुळत कर सर्वेस्परा, आमची काकुत कर. आमची काकुळत कर. कित्याक बेफारवा सोसून सोसून कित्याक बेपरवा सोसून सोसून आमकां पुरो जालें. आमकां पुरो जाले. सुशेगाद आसलेल्यांनी, सुशेगाद असलेल्यांनी केल्ल्यो केबडायो भोगून, केल्ल्यो केबडायो भोगून, घरवांनी केल्लो तिरस्कार भोगून गर्वांनी केल्लो तिरस्कार भोगून आमकां खरेंच पुरो जाला. आमकां खरेंच पुरो जाला. हरी एक आमचे खोडू अनुभव सोम्याक आमी सांगया. हरी एक कश्ट, हरी एक पिडाशिडा, हरी एक तत्वार, हरी एक समस्या सगळे आमी सम्याक सांगया. आनी सम्याकची स्तुती आराधन करून आमचो वेळ आमी करया. आमच्या कंतराच्या बुकांत H62 ऑन पेज नंबर 104, H62 पान नंबर 104. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಮನಮಿಗವ್ಯ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ,
ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಅರಿವ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಕಾದಿರುವೆ. ಅನುದಿನ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಅರಿವ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಕಾದಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲೂ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲೂ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. वंदन करिया ವಂದನೆ ದೇವಾ नमन करिया नमस्कार करिया वर्णिपात करिया ವಂದನೆ ರಾಜ अजापा विज्ञता ಯೇಸು वाखाणिया ರಾಜ. वर्गटिया ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ निरंतर गाने हालेलुया ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ हालेलुया ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. Praise the Lord. Praise the Lord. भो मगाचनो ऑक्टोबर महिन्यांत हरी एका दिसा पोपई सक्रांती आराधना वेळा एक मरियेच्या शीर्षक नांवा विशयांत आमी नियाळ करन आयल्या. आमी मरियमायेचो तेर सांगल्या उपरांत मरियमायेची लदीन आमी सांगता आनी ह्या लदिनींत मरियमायेक विविध शीर्षक नांवां आसात. तकले नांवां आमी म्हणटा वा बिरुदां म्हणटा, मानांची नांवां. आज ऑक्टोबराच्या 15 तारखेर आमी मरियमायेचें बिरूद सर्गींचो दारवाटो ह्या विशयांत आमी नियाळ करया. मरियेक आमी म्हणटा सर्गींच्या दारवाट्या. दारवाट्या म्हळ्यार एक अर्थ जाता गेट आनी एक अर्थ जावन आसा द्वार, बागेल. ह्या उतरवणेक असो
एक उक्तो जागो, तो दारवाटो बंद आसत वा दारवाटो उक्तो आसत. जर तर आमी भायर गेल्या घरांत आमच्या जाग्यार आमी भायर वचून भोंवून या काम करून वावर करून थकल्या पाटी येता आसतना जर तर गेट उक्ती दवरल्या घरच्यांनी आमकां कितलो संतोश जाता. आनी घरा येता आसतना जर तर दारच उक्तें दवरलां घरच्यांनी मोडा मोगान आमकां स्वागत करतात म्हणल्यार सो गुर्तू. आनी दार उक्तें करता आसतनाच दारा मुखार जर तर आमची मोगाची मनशां जावंक पुरो पतीण वा पती, भुरगीं या आवय बापूय, भाव या भयणी वा आमची सैरी दैरी मोगाची मनशां आमकां राखता जाल्यार कितलो संतोश आमकां जाता. मोरी माय सर्गीचो दारवाटो म्हणटा आसतना मोरी माय आमी सरकार वेता आसतना ती आमकां मुखार मेळटा म्हणलो तो भरवोसो, ती एक निशानी, ती एक गुर्त, ती सर्गीचो दारवाटो. मोरी माय सगळ्या संवसारार दर्शन दिता. सगळ्या संवसारार विविध जाग्यार ती दिश्टीक पडली आनी ती दिश्टी पडलेल्या वेळार सभार पोटीन तिणें सांगलेलीं ती उतरां जावन आसात. म्हजी भुरगीं सरकार येता आसतना हांव तांकां मुखार मेळटलें आनी तांचो हात धरून हांव सांतीसेम त्रिंदादीच्या सिंहासना सरशीं पावयतलें. आपल्या पुता सरशीं ती पावयतली, आपल्या सर्गीच्या बापा सरशीं ती पावयतली. ती पवित्र आत्म्याची ती पतीन जावन आसा, पवित्र आत्म्या सरशीं ती आमकां पावयतली. आनी मोरी माय जावन आसा दारवाटो. दारवाटो म्हळ्यार वाट या दार. स्वामी जेजू जुवांवच्या वांजेलान 14व्या वर्सारान 6व्या वळेर म्हणटा, हांवूच दार, हांवूच वाट, हांवूच सत आनी हांवूच जिवीत. आय एम द वे, द ट्रूथ अँड द लायफ. Jesus is the only way to reach heaven. There is no other name, there is no other way. Only the way is our Lord Jesus Christ. ताचे थंय आमी एक पडलेल्या वेळार आमी नितीवन जाता. आयच्या पयल्या वाचपांत ती रोमाकारांतल्या पत्रांत सांत पावल आमकां विवरशिता. आमी सर पातकी जावन आसा, आमी नितीवन जावंक आमच्याच सक्तेन आमकां साध्य जाल्ल्या वेळार समिया जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी नितीवन जाता. कित्याक आमच्या पातकांची शिक्षा समी जेजू खुर्सार भोगता आनी आमकां आमच्या पातकाच्या शिक्षांतलो, आमच्या पातकाच्या शिरापांतलो तो आमकां संपूर्ण तरान सुटका दिता, संपूर्ण तरान निवारता. पातकाचें खत आमचे तावन संपूर्ण तरान तो नितळ करता आनी आमकां सर्गुक्त करता. देखून तो जावन आसा नीज खरो एकच सर्गींची वाट. पूण समिया जेजूक आमी लागीं जाता आसतना आमी ताच्या मोगाच्या आवयचो मरियमायेचो मोग करता आनी ती आमची आवय जाता. आनी तिणें समिया जेजूक आपल्या गर्भांत व्हांवून ती आमकां सर्गींची वाट जाली, ती आमकां सर्गींचें दार जाली, ती आमकां सर्गींचें दारवाटो जाली. देखून मरियमायेच्या गोपान, मरियमायेच्या वेंगेन, मरियमायेचें भक्तीपणादान कोंतासो तेर्स लदीन आनी नव्यानाक आमी जेजूकच लागीं जाता. खरी वाट जावन आसल्या समिया जेजूक आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करता, आमी स्वागत करता. आनी खऱ्या वाटेन, खऱ्या सताच्या वाटेन आमी वेता आसतना आमी खरें सत आमकां उगडापें जाता आनी सता प्रमाणे आमी जियेता आनी आमी जोण घेता जिवीत न्हयच ह्या संवसारांत पिडे शिडे जावन, सुडका जावन, पिडे शिडे जावन, गूण जावन, कुडीची बरी भलायकी आमी भरोन ओमतोंच्या मापान जिवीत म्हळ्यार सात्मीक जिवीत आमी आपणायता. न्हयच ह्या संवसारांत आमी जियेतल्या देवाच्या हाजरपणान, संतोशान, आनंदान, शांती, समाधानेन हें संवसारी जिवीत अखेर जाता आसतना आमचें जिविताचें अंत जावचें ना. आमकां असो वर्तो भरवसो आमी सासणाच्या जिविताक उतरतल्या समी जेजू जावन आसा खरो दारवाटो सासणाच्या जिविताक. सासणाक देवा बापाच्या मुखामळाच्या परजळान, सांता भक्तां सवें, आंज बडव्यां सवें, मरियमाये सवें आमी जियेतल्या. ह्या एका भरवशान, आध्यात्मीक आनंदान जशें आविलाची सांत तेरेस उमाळ्ळी, आमी तसल्या संतोशाच्या आनंदान उमाळया. बोपय सक्रामेंताचेर आमची दिश्ट घालया. आमी धोळे दांप्या आमच्या काळजाच्या गुंडायन समिया जेजूचें दर्शनी आमी घेवया. खरेपणी आमी मरयेक सर्गींचो दारवाटो म्हण आपोव आनी समिया जेजूक आमच्या जिविताची एकच खरी सर्गींची वाट जावन स्विकार करूंक आमकां पवित्र आत्म्याचे ससाय आनी कृपा जावन घेवया. आनी ही
जावन आसा विशेश कुरपेची घडी. देवान म्हाका तुका गूण करची, आशिर्वाद घालची, म्हजें तुजें जिवीत रुपांतर करची घडी. ह्या घडये पवित्र आत्म्याक आमी आपोवन गावया. गीत J27 ऑन पेज नंबर 145, J20:7, पान नंबर 140:5. सर्गींत थावन देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गीत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गीत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. संवसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदरांत आमी पावास. संवसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदरांत आमी पावास. सर्गीत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गीत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. संवसारांत्या भरला अंकार, पातका वरवीं कुडी जाल्या आमची मन. काळजा मौना जाल्या अंधारू, माया मोगान आमकां जियेव शिखर. मोवाळायेन आमकां भर, दयाळ आमकां कर, चिनी शांती समाधानेन भर. दोनी हात वयर कर मागया गे. सर्गीत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गीत हांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. मोगाच्यानो पपई सक्रामेंताचेर दिश्ट घाल सर्व आमच्या गरजां पासत आमी मागया. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्वेस्पर देव आमच्या सर गरजांनी आमकां पावतलो. आज आमी जो कोण जन्म दिवस आचरून आसात, दोज आर सेलिब्रेटींग द बर्थडे, तांचे संगी आमी संतोष पावया आनी देवाचे विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागया. डन्स्टन डिसोजा मँगलोर, स्टॅनफर्ड डॅन डिसोजा बिजे, ग्रेटा मेंडोन्सा इस्रायल, स्टेला लसरादो एंजेलो, जॉयडन नोरोन्ना कोलाबा, दिव्या फेर्नांडीस कुलशेखर. तुमकां भागी जन्म दिवस आमी मागता. देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमी तुमच्या वावराचेर, ह्या शिकपाचेर, फुडाराचेर आमी मागता. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात अनिल प्रकाश डिसोजा आनी प्रेमा डिसोजा. तशेंच विक्टर ब्रॅक्स आनी क्लिटा सल्डाना बँगलोरू, विन्सेंट आनी अनिता विराजपेट. तुमकांय अभिनंदन पाठयता. तुमच्या कुटुंबा जिवितांत, काजारी जिवितांत देवाचो भरपूर आशिर्वाद आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. सबार जाणां ह्या आराधनांत वांटेली जाल्यार द्वारी वरती अजापां, विजमितां, बरी भलायकी, सुडका सोडवण अनुभव करतात. मेबल सरावो मुंबई, बेनेडिक्टा डेसा शांतीपुरा, विनीता क्रास्ता उडपी, अनिता तावरो माटुंगा, बेनेडिक्टा डिसोजा काळासा, बरी भलायकी लाभल्या, पिडा गुण जाल्या, सेलिन मॅनेजर्स घाटकोपर, स्टेविन लॉरेन्स डिसोजा मणिपाल, वालेरियन डिसोजा नेरोलू. सांत आंतोनीच्या मनाक अर्गां दिता. आपोलिन पिंटो फेरार, हेलन डिसोजा, तशेंच साल्वादोर डिसोजा कोवीड पिडेतावन गुण जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात.
बरेपण लभलेल्या समेस्त सवे मेळोन आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. विविध त्यासां पासत आतां आमी मागया. विशेषान आस्पत्रेंत आसल्या पासत, काम नासल्या पासत, विविध तरांच्या वायट सवयेक वळख जाल्ल्या पासत, बेबदेपण या बिडी सिगरेट ड्रग्स या आनी हेर इतर वायट खोट्या सवयांक वळख जाल्ल्या पासत आमी मागया. आनी आर्थीक अडचणेंत आसल्या पासत मागया. विविध गांवांत सांपडल्यात ह्या कोरोना व्हायरस कर्गावरी तांचे पासती आमी मागया. कोणाचे बिझनेस बंद पडला तांचे पासत, परिक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासत आमी मागया. जाणवाय बुदवंत उगडास शकत विशेष उमेदीन शिकच्या पासत. ह्या दिसांनी 6 जाणांनी भावार्थ सांडला नास्तीक जाल्यान देव ना म्हणल्या बरें जीवन आसात तांच्या पासती आमी भक्तीपणी मागया. आनी ह्या आमच्या भाव भयणीच्या त्या सांव पासत आमी मागया. रोजिना पिरेरा शांतीपुरा, बेनेडिक्ट डेसा शांतीपुरा, खाजितान फेर्नांडीस गोवा. सगळीं आमी सांगता म्हणया, आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. जाल्लेल्या सर आत्म्या पासत मागया. आनी विशेश जावन पुलकतींतल्या गरजेवंत आत्म्या पासत आमी मागया. देवादीन स्टेल्ला पिंटो किन्निगोळी, देवादीन जोसेफीन आनी इग्नेशियस डिसोजा मुंबय, देवादीन फेल्सिन डायस बैंदूरू, देवादीन सिरिल डिसिल्वा मँगलोर, देवादीन बेन्नी अम्ब्रोस पिंटो मालाड, देवादीन जॉन क्रास्ता आग्रार, कुटुंबांत सरलेल्या मलगण्याचो उडास करता तेरेसा दांती शंकरपुरा, देवादीन जाल्ल्या नोरोना आनी साल्डाना गेल्ल्या कुटुंबांतल्या संध्या बसत मागता पिटर नोरोना कॅनडा, देवादीन लिओ जोसेफ ऐरोली, देवादीन एलिझाबेथ डी लिमा आनी फॅमिली मुंबय, देवादीन कुरी फॅमिली म्हणली कुटुंबांतल्या सांद्या बसत मागता रिमा साल्डाना कुलशेखर, देवादीन रोजिना डिसोजा शांतीपुरा, पुलगतींतल्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट आनी तशेंच शांती नोरोना कुवेट, देवादीन राजा आनी मेरी फेर्नांडीस कुलशेखर, कुटुंबांत सरलेल्या मालकणाचो उडास करता जॉयस रेश्मा फेर्नांडीस कुलशेखर, देवादीन विन्सेंट क्रास्ता उडपी, देवादीन पॅट्रिक आनी मेरी फेरावो तोकूरू, देवादीन ओवन कोलासो मँगलोरू, देवादीन जॉन फेर्नांडीस पालाडका, देवादीन पौलीन फेर्नांडीस पालाडका, देवादीन बेंजामिन एंड ब्रिजित कुटिनो, देवादीन बेनेडिक्ट ब्रगांजा मोवंत मुडी, देवादीन लॉरेन्स डिकोस्टा नायगांव, देवादीन पीटर आनी आलिस डिसोजा डिसिल्वा मारोलू, देवादीन जेकब आनी सोबिन लोबो फोजीर, देवादीन मिंगेल आनी मॅगदलीन लोबो फोजीर, देवादीन मॅक्सिम स्पिनोजा फोजीर, देवादीन जोसेफ आनी डेल्फिन सिक्वेरा उपिनंगडी, देवादीन फ्रांसीस ओजवाल्ड डिसोजा उज्जोडी. सर सरलेल्या उडास करून सांगात आमी म्हणया, सासनाचो विशय दी तांकां येसुमिया, निरंतर प्रकाशाचेर फंगो दी, समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरलेल्या समेस बार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दीत. आमेन. म्हाका जनात आमी दिंबी घालया आनी परतून आमी घावया. सर्गीन थावन देवन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गीत हांव देवोले दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गीत हांव देवोले दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. संवसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदराक आमी भावास. संवसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदराक आमी भावास. सर्गीत हांव देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गीत हांव देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. तकली बागावन आमी समेचो आशिर्वाद जोडया.
प्रवेश गीत आमी गावया दैवी गायना बुखान तावनु गीत संको ये 9 पान संको 22 पेज 22 ये 9 जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्घा दिवस उपकारा तुझ्या गीता गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता शेतांतल्या फुलांक तूं सोबयताय अंतरळी सुकण्याक सोबोस करताय तांच्या किसर धांवकां मोकरताय बापाय पोरी आमकां सांबाळताय जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्घा दिवसर उपकाराक तुझ्या गीता गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे असो. भोव मोगाच्या न्हू आज आमी भाग्यवंत तेरेस आविलाची आंकवार हिचो उगडास आमी करता. तिच्या जिवितांत तिने वर्ते आध्यात्मीक अनुभव तिने जोडले आनी त्या आध्यात्मीक अनुभव तिने बुकार रुपारी बरोवन गेल्यात. तांचे पैकी एक आध्यात्मीक एक प्रवचन या आमकां केल्ली ती परगटणी जावन आसा इंटिरियर कॅसल. ह्या आमच्या आत्म्याचें आमच्या जिवाचें तें रावळेर आनी त्या रावळेराच्या मद्यागात रायांचो राय आमचो मोमोगाळ काळजाचो राय समी देव थंयसर वस्ती करीसे आनी थंयसर वचत जाल्यार ताका जायतीं मेटां आसात. त्या जायते अंतस्त आसात आनी ती थंयसर 7 अंतस्तांचो उल्लेख करता. आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. आमी आमच्या काळजांत देवाचो मोकन देवाक मोगाची जावन आध्यात्मीक रावळेर आमी तें बांदूंक देव आमकां फोव करूं दी म्हणून आमी भक्तीपणी मागया. एक घडीभर दोळे धांपया आनी आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दिश्ट घालया. थंयसर परजळीक आनी महिमेभरीत आध्यात्मीक रावळेर आसा गी वा थंयसर सर तरेची देसवाट आनी सर तरेचो खोयर आनी मेळेपण आसा. जर तर खोयर आनी मेळेपण आसा देवा कडचें बक्षणें आमी मागया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भगवंत सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकुळकर सोमिया काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर सोमिया काकुळकर सोमिया काकुळकर. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा क्रिस्ती भक्ती मार्गाचे संपूर्ण आहे पवित्र सभेक नव्यान दाखोवच्याक तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भगवंत तेरेजाक तुवें उपजयली. तिच्या बरोवप्यांनी आटापलेली सर्गींची शिकोवण आमच्या आत्मीक पोशणाक उपकारावन खरे पवित्रतेच्या अत्रेगांनी आमची काळजां लासो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
जो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. सांत पावलान रोमागरांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. बाबा भयणीनो, तर आमचे कुलेच्या पुर्वजा अब्राहम विशांत आमी कितें म्हणयेत? जर आपल्या करण्या वरवीं तो नितीवंत जाल्लो तर ताका आपली व्हडविकाय उलोवंक कांयपुणी आदार आसतो. तरी देवा हुजेर असली व्हडविकाय उलोवंक ताका जालें ना. पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? अब्रामान देवाक सुत मानलो आनी ताणें सुत मानले निमती देवान ताका नितीवंत म्हूण लेखलो. काम करतल्यांक मेळटा ती मजुरी ताका देणे न्ही, बगा ती ताका देवे. पूण एकलो आपल्या स्वंत कार्याचेर हुंदून नासतना पातकाक नितीवंत म्हूण करतल्या देवाचे आपलो भवार्थ दवरता जाल्यार तो तसो भवार्थच ताका नितीवंत म्हूण लेखूंक कारण जाता. देखून आपलोस म्हणलें कर्ण नासतल्यांक देवा नितीवंत म्हूण लेखलेले निमती त्या मनशान भक्ती दोदोसकाय विशयांत दाविदान म्हणलें, जांचे गुन्यांव देवान बक्षिल्ल्यात, जांचे पातकां ताणें पुसून काडल्यात, तो बेगीन सई. जांची पातकां देव लेखाक दिना तो बेगीन सई. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. श्लोक. तोच म्हजो आसरो सर्वेस्पुरा, सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. तुंच म्हजो आसरो सर्वेस्परा, सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. गुन्यांवाचे बुकसाणे जर मेळ्ळे, पातकांचे कत जर धुवन काडले, मनीस कितलो बागी. सर्वेस्पूर मुखार ताका गुन्यांव ना, जाच्या अंतस्करणांत कपट ना, तो कितलो बागी. श्लोक. तुंच म्हजो आसरो सर्वेस्परा, सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. पूण आतां म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेतलो. म्हाका पाताक हांवें लिपोवन धरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्पुरा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतलो आनी हांवें म्हजे पाताक बक्षिल्ले. श्लोक. तुंच म्हजो आसरो सर्वेस्परा, सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. नितीवंतानो, सर्वेस्पुरातें उल्हास करा. संतोष व्हावा. विधेय काळजाच्यान येया आनी उल्हासाचे उद्गार सोडा. श्लोक. तुंच म्हजो आसरो सर्वेस्परा, सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्पुरा, तशी आमचे देवून तुजी दया. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. लुका फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका समिया. लोक हजारांनी एकठांय जावन एकामेका मस्तिताना जेजू पयलें आपल्या शिसा लागीं उलोवन म्हणालो, फारिजेवांच्या खमीराची म्हणजे तांच्या कपटीपणाची सत्राय घेया. जें कितें दांपून आसा तें सकड उक्तें जातलें आनी गुपीत आसा तें सगळें परगट जातलें. तुमी काळोखांत सांगलां तें
दिसा उजवाड आयकतलें आनी भितरल्या कुडांनी पुसपुसोन उलयल्यात तें घराच्या पाक्यार तावन घासतलें. म्हज्या इश्टानो, हांव तुमकां सांगतां, कुडीचो जीव काडटेल्यांक तुमी भियेनाकात. ताचे प्रास सडीत तांणी करयत तें कांयच ना. पूण कोणाक तुमी भियेजय तें हांव तुमकां सांगतां. जिवीशी मारल्या उपरांत यमकोंडांत उडोवची पदवी आसा, ताका तुमी भियेया. वय हांव तुमकां सांगतां, ताका मात्र तुमी भियेजय. 5 गिरबोज्यो 2 पयशांक विकतात न्हय, तरी पूण तांचे मदल्या एकाची सयत देवाक विसर पडना. वय तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कड मेजून दवरल्यात, देखून भियेनाकात. जायत्या गिरबोच्या प्रास सड मोलादीक तुमी जावन आसात. देवाचे उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. फारिसेवांच्या आणि शास्त्र्यांच्या खमीरा विशयांत सत्राय घेया. खमीर म्हळ्यार फूग. इन इंग्लीश वी कॉल इट दी ईस्ट. ती फूग, ती खमीर पिठांत घाल्यार सगळें पीठच फुगता. जेजू म्हणटा शास्त्र्यांची आनी फारिसेवांची खमीर. हाचो अर्थ समजत जाल्यार हाचे की पयलें समियान जेजून शास्त्र्यांक आनी फारिसेवांक उद्देशून म्हणलें जावन आसा, हाय तुमचें खाटा, तुमी कापाट्यानो. वो टू यू, यू हिपोक्रिट्स. हू इज अ हिपोक्रीट? खापाटी कोण? हांव ल्हान आसतना तेदोळ पर्यंत म्हाका सर्पाची चड वळख नातली. द कोब्रा, एक अपुरबेसो सोबीत कोब्रा सरप आमच्या आंगणांत आयिल्लो. हांव तो पळोवन विजमी जालो, आकर्शीत जालो. ताच्या सांगात खेळोंक म्हूण गेलो. भुरगो हांव ते दाळा. म्हज्या बाबान धांवून येवन म्हळें, पुता ताचे लागीं वचनाका. तो पळोवंक सोबीत दिसता वय, जिडे फुलोवन तकली हालयता आसतना आकर्शीत दिसता वय, पूण ताजें तें वीक आसा. तो साबत जाल्यार आमी मरता. खपाटी म्हळ्यार भायल्यान एक तरान. तो सोरोप दिसल्या बरी सोबीत परजळीक आनी तकली हालयता. ह्या आमकां आपयल्या बरी बगता, पूण भितरल्यान ताच्या वीक आसा. आमचें थंय वीक आसा गी, खोटेपण आसा गी, नालिसाय आसा गी, फातकीपण आसा गी, खोटेपण आसा गी. आमी ना म्हणोंक पुरो. पूण रोमाघरांत बरयल्लें पत्र आमी वाचल्यार थंयसर सांब पावल आमकां म्हणटा, ह्या संवसारांत पातक करनासलो कोणूच ना, एकलोय ना. आमी सर पातक केल्ल्या कर्ण देवाची महिमा होगडयलेली म्हणून तो आमकां रोमाघरांत बरयल्ल्या पत्रांत स्पश्ट करता. जर तर आमी आमचें पातक वळखना जाल्यार आमी खापाटी जाता. कोण खापाटी? जो कोण बरें कितें म्हूण तो जाणा आनी तें बरें कितें म्हणून हेरांक तो सरमांव सांगता, प्रवचन करता, हेरांक सांगता, पूण ताच्या जिणयेंत मात्र तें तो पाळिना. ताचे भितर मात्र आसा कुसडाय. आनी सबार जाणांक तसल्यांक आमी संवसारार आमी पळयता. एक बरो म्हण, नावार्दीक म्हण, भक्तिवंत म्हणून, भाग्यवंत म्हणून लोकांक एक भायलें रूप दाखयतात, पूण एक दीस नाजाल्यार एक दीस ते सांपण पडटात आनी ती नालिसाय जाता. समी जेजू म्हणटा, जें कितें तुमी गुपीत उलयलां तें घराच्या पाक्यार तावन परगट करतले. म्हणजे देवा मुखार मोगाचें कांयच आमी लिपोवंक जायना. हेब्रेकारां बरयलें पत्र 4 वचूर 13 विवळ. देवा मुखार सगळें सोडून दवरल्या बरी आसा. गुपीत कितें तुवें वॉट्सॅपार मॅसेज घाल्याय, गुपीत कितें कोणा लागीं तूं फोनार उलयलाय, गुपीत कसले तुवें संबंद दवरून काडून गेल्याय, देवा मुखार सगळें सोडून दवरलेल्या बरी आसा. कांयच लिपोवंक जायना. देखून मोगाचें देवा मुखार कापटपण चलना. देवा मुखार आमचें पातक वळखून घेजय. आनी सांब पावल त्या रोमाघरांत बरयल्ल्या पत्रांत स्पश्ट करता, आमी जर तर देवा मुखार आमचें पातक वळखल्या, सोम्या जेजून आमच्या पातकांची शिक्षा कुर्सार ताणें भोगल्या, देखून आमकां तो संपूर्ण तरान बक्षीत आसतना खरेपणी नितीवंतपण आमचें जाता. द रायचियसनेस बिकम्स आवर्स. अब्राहमाचो उल्लेख करून तो म्हणटा, अब्राहम नितीवंत जालो ताच्या भावार्था वरवीं. आमी भावार्था वरवीं नितीवंत जायचे. सांत तेरेस जेजूचें
जेजूचे आविलाचे सांतेरेस ते आमकां जायते आध्यात्मीक वाटो सर्गींच्यो आमकां ते दाखयता या आमकां ते शिकयता. देवाक आमी म्हणचे सोम्या जेजूक आमी म्हणचे सोम्या जेजू थंय खऱ्या दाखवाली ती संपूर्ण तरान एकवटलेल्या वेळार आमचे कपाडीपण नपयस जाता. आमी पातकी म्हण वळखल्या वेळार सोमी जेजू आपल्या आमोलेक रक्तान आमकां दोन तळकता. सोमी जेजू म्हणटा ते गिरबुज्यो 5 गिरबुज्यो एका नया पयशा एकिनान गी. आजकाल जाल्यार एका 1000 रुपयाक 10 गिरबुजे मेळटात. पूण हरी एक गिरबुजी देवाक मोगाची. आमच्या माताचे हरी एक केस सयत रसनारान मेजल्यात. म्हणजे हांव आनी तूं देवाक कितले मोगाचे. देखून आमचे ती खपाटीपण दवरचें नाका. आमी समया मुखार येवया. आमचे पातक आमी वळखुया. आमचे खोटेपण आमी स्विकार करया. आमी अस्कत म्हणून देवा मुखार स्विकार केल्ल्या वेळार देवूच ताज्या कुरपेन आमकां आरायता. ताज्या कुरपेन आमकां तो नितीवंत करता आनी ताज्या मोगान आमकां सर्गुक्त करता आनी सर्गीचो संतोश आमकां तो फोव करता. आज विशेष रितीन आबिलाच्या सांतेरेसाच्या आध्यात्मीक शिकवणे विशयान नियाळ करया. चड आनी चड देवाचो मोग आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरून देवाच्या मोगांत एकवटून आमची जिणी सुफळ रितीन आमी जियेवया. आमेन. बेटोने गीत D10 पानसंको 2 पेज 42 D10. तुवें दिल्ल्या देण्यानी सोम्या हरसिता विस्ना रंगळ उतरांनी तुका वंदिता. संतोष भरीत काळजांनी खाणी खाणीता उल्हास भरीत गितांनी ओपून ती दिता. गे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे. आशीर्वाद गंदा येन तुगे तिचे सवे आमकां सुगे. भावा भयणीनो आमी बेटोवचे मिसाचें बलिदान आमच्या सर गरजा आनी त्या सवान सवय सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मैमेक आमच्या सर्वेस मारून घेव. बापा सर मनशांच्या आदारोका पवित्र सभेच्या सर गरजां खातीर भाग्यवन तेरेजान आपल्या मठाच्या वणदी भितर खतखतीत मोगान समर्पिल्लें जिवीत तुका भोव मानवालें. आमी आमकां जण एकल्याक तूं आपयता त्या बेसांत आनी जाग्यार पवित्र सभेच्या आनी अख्ख्या संवसाराच्या गरजां बसत मोगान आमच्या जिविताचें समर्पण करूंक ह्या जेजूच्या बलिदानांतलें आमकां बळ मेळों. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारा आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गीच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्तां बसोन आविलाच्या सांतेरेसा बसोन तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणतना आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं सगळ्या मनशा कुळाक आपोवणें दिताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां सावकोवंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पोवी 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 दलबारांचो सर्वेस परतून सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता.
जावन दिती आमकां आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका अधीन वासून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थ सोगुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडूणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त ह्या जागी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगड्यांचो आनी पुलगतींतल्या गरजेवंत आत्म्याचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुजेतीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यान आविलाचें सांत तेरेस, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फेर्नांडमेंट्स, येसुडीची ते मार्तीर, त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजू संगी मेळोन सर्गींच्या देवा लागीं आमी भक्तीपणी उलोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांत ते सदांच आमकां निवार. ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतलें आमकां तूं सुटका लाभय. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरो शानात्रेक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवर्ती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांच घाल तुमचे सवय आसो, तुमचे सवय आसो. माया मोग असो गुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संकेतां ती आमचेर जरती आनी कॅस साडीन जावं, पूण ज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वखद दिवं.
हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितरूनचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. कुंभाराचे गीत गीत संको E12 पान संको 53 पेज 53 E12. तूं सोम्या बरवसो तूं सोम्या बद्रासरो रक्षक तूं दैर्यसो जीन येजूसा जय दिवसो. बेना कसले संकारा चल्यारी वारे वादळ भोवती उठल्यारी फांगय भुसवाड दयेन मोशीर तुजो तुजेर सोम्या बरवसो तूं सोम्या बरवसो तूं सोम्या बद्रासरो रक्षक तूं दैर्यसो जीन येजूसा जय दिवसो. एक घडीभर आमी दोळे धांपया आनी अत्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे आमी करया. म्हज्या उपरांत मी म्हणा मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोस हजार आसाय खरोस हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता म्हूण हांव पाती येता हांव चड वस्तू प्रास हांव चड वर्स प्रास तुजो चड मोग तुजो करता चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. हांव तुजे थंय संपूर्ण तरान एक जाता हांव तुजे थंय संपूर्ण तरान एक जाता तुजे तावन केदिंकस तुजे तावन केदिंकस हांवें वेगळा सार जावंक हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका म्हाका सोडी नाका. तुज्या मोगाक तुज्या मोगाक हांवें साक्ष दिशें कर हांवें साक्षी दिशे कर हेरांच्या सेवेंत हेराच्या सेवेंत हांवें म्हाका समर्पीत करिशें कर. हांवें म्हाका समर्पीत करिशें कर. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा आमी आतां सेवलेल्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तुज्या एकवटान जियोवची तान आमच्या काळजांनी दिसान दीस वाडय आनी भाग्यवंत तेरेजाच्या परसळीक शिकोवणी आनी देखी वरवीं बंद मटवासी जिविताचो खरो अर्थ आनी मोल आमच्या आयमोनांत आनी काळजांत रिगय आनी सर्गार आमी तुका वाखाणू फावसर आतां थावनूच सगळें आमचें जिवीत तुज्या माया मोगाची निरंतरी वाखणी जावं दी तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गीत संको G2 पान संको 7 आणि 8 पेज 68 G2. चिनीच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेठांनी समकोतलो हांव गायनांनी. जिनीच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेठांनी समकोतलो हांव गायनांनी. सोम्याचो उजवो हात म्हजेर आसा दीस रात ताच्या हातान आसतना कसलीच भिरांत म्हाका ना. सोम्याचो स्विरीत ताणें दिल्ले खरी हरका स्तुती गावूं खंडीत म्हाका तांचे ना. जिनीच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेठांनी समकोतलो हांव गायनांनी.